हाय फ्रेंड्स, हूँ दिनेश तुमकर रेवल्यूशनरी गोवान्स मेंबर। रेवल्यूशनरी गोवान्स कशे फार्मिंग करपाचे, जे ल्हान ल्हान शेतकार आसा पळय तांकां कितें डिफिकल्टी आसा, हो एक ल्हानसो असो माटो घातलो आसा। आनी जे लोक फार्मरांक कितें डिफिकल्टी आसा, खर्च भरपूर वाडटा, हेचेर नवीन टॅक्नोलॉजी घेवन आमी साद्या पद्दतीन फार्मरांक त्रास जावचे न्ही म्हणून पळय। हो एक आमी पयलीं जे आमी पळयलां पळय त्या मता प्रमाणे सांगता तुमकां की आमी पयलीं हांगा कोणे वापरताले, परत ताका हांगासर ज्यो बळयो शिरी म्हणटा पळय ताका ती लायतालीं, पण आमी हो एकदम कमी केल्लो आसा। नवीन टॅक्नोलॉजी नवीन मॉडल रिव्होल्युशनरी गोवन्साचो एक नवो मॉडल तयार केल्लो आसा, आनी कमी टायमाचेर कमी प्रोडक्शन चड प्रोडक्शन घेवपाचें हो एक आमी कॉन्सेप्ट दवरलो आसा। आनी हो जो जितलो पळय कितें आसा पळय न्ही, हें जें आमी केलां तें टोटल ऑर्गेनीक केल्लें आसा। आमकां हेच्या फुडें हें आसा पळय तें एक वीश आसा पळय तें सोंपोवपाचें आसा गोंयान, जे शेतकारांनी आमकां विशाचेर पळय आमकां शेतकारांक जगयल्लें आसा पळय तें आमकां बंद करपाचें आसा। तर तुमी सादे पद्दतीन हांव सांगपाक सोदतां पळय, कमी खर्चान कमी वेळाचेर आमी ताका आमी फक्त नेट वापरलेलें आसा पळय। हो जो लाकूड आसा पळय तें बंद, लांकडाचो आमकां प्रयोग करपाचो ना हेच्या फुडें। जे आमकां हांगा गांवांनी लांकडां मेळूंक शकता, पण बाकीचे जे पयस पयस जे कलंगूट अंजुना बाकीचे हेर वाठारांनी जावं गिरी म्हापसा जे पेडण्या सायडीक जे शेतकार आसा तांकां शक्य जायना की हीं लांकडांचो लांकडां अवेलेबल करपाक। म्हणटकीर म्हज्या मनान एक विचार येयलो की जी मनोजान जें आमकां गोंयभर उजो जो तयार केल्लो आसा तो आमचे तकलेंतलो कितें तरी एक उजो थंड पडिल्लो, तो उजो गरम जाल्लो आसा आमचो तकलेन, आनी ती बुद्धी जी आमची थंड पडिल्ली पळय ती एक गरम जाल्ली आसा, आनी ते गरम बुद्धीचेर आमी कितें तरी एक नवो प्रयोग केल्लो आसा म्हाज्या तकलेन कितें आयल्लो असो। तसोच नितेश बोरकरानूय थोडीशी आयडिया दिल्ल्यो आसा, आनी दोगांच्या आयडिया विचारा प्रमाणे आमी एक नवो नवो आमी कितें तरी प्रयोग करता। आनी तुमी पळोवंक शकता आमी हो हांवें जो कमी टायमाचेर, आनी म्हाका वेगवेगळे प्रश्न येता की बाबा हितून जीं कारातीं आसा तीं कशीं येतलीं, घोसाळीं कशीं आसा तीं, तर हांव तांकां सांगपाक सोदता पळय पळय हो कॉलम आसा पळय हो कितलो तरी एक 4 इंचाचो तरी कॉलम आसा, आनी म्हाका म्हाज्या मता प्रमाणे जर 4 इंचाचे जर तें घोसाळें जर आसलें जाल्यार तें ऑफकोर्स तें येवपाक जाय, आनी टायमूय कमी लागता। आमी पळय हो प्लास्टीक जें सुतली मेळटा पळय तातूंतल्यान आमी पळय हो असो डायरेक्ट हांगा लायिल्लो आसा, आनी हेका एक पोल लायिल्लो आसा। म्हणटकीर हांव फक्त शेतकारांक सांगपाक सोदता की आमकां जे इतले त्रास म्हणजे कश्ट चड पडटा आनी जोड जी आसा पळय ती कमी जाता, म्हणटकीर आमकां जोड चड जाय आनी त्रास कमी जावपाक जाय। आनी जे घाटी आमकां फेसबुकाचेर कॉमेंट मारता की आमकां तुमी कर्नाटका करून आनी महाराष्ट्राक करून की भाजी सप्लाय करता आनी आमकां येयलो ना जाल्यार आमी उपाशी मरतले अशें म्हणटा पळय, तांकां आमी वेगळेवेगळे तरेंतल्यानसून आमी प्रयोग केल्लो आसा। आमचे गॅलरीन आमी जावं आमचे गांवांनी जे आंगणां आसा घरांनी जे लोक शेत रावता तांकां हांव सांगपाक सोदता की तुमच्या आंगणांनी सुद्दां आमी हें असलें करून दिवं शकता। आनी जे हे घाटी बोबाट मारता फेसबुकाचेर जावं कितें आसा पळय न्हू, तांकां हांव सांगपाक सोदतां की जर ज्या दिसा हो आमचो हें सगळें फूल फायनल जालें न्हू त्या दिसा तुमी उपाशी मरतले। तुमी गोंयान रावून हांगा जोडटा पळय न्ही तें आतां समाधान मागा, हेच्या फुडें तुमकां आमी चॅलेंज करता, तुमकां असलो वेळ दिवपाकूच ना। फक्त सद्या आमी वेगवेगळे तरेन प्रयोग करता, तर आतां हें हो हे इतलो केला पळय हेका फक्त खाली 20 मिनटां लागली आसा, 20 मिनटांनी हो इतलोय सगळो तर हांवें माटो केल्लो आसा। आनी जाल्यार आमचो कितलो पयलीं हेच्या पयलीं एक 2 वर्सां हांवें एक्चुली 2014 जालीं हांव 2014 हांव असलो हें फार्मींग करता, पण
तीन वर्सां जालीं हांवें अशें कितले तरी आमकां त्रास पडटाले आनी हाका 3 दीस लागताले म्हाका हें इतलोच एरिया हें कवर करपाक 3 दीस लागतालो पूण हांवें आतां आज हो केला पळय तो हाका फक्त 20 मिनटां लागलीं आनी हाका 2 वरां लागलीं आसा इतल्या टायमाचेर हांवें हें केलो आनी हेच्या फुडें हांव शेतकारांक सांगपाक सोदतां जें आमचें गांवठी बीं आसा हें मेळपाक हेच्या फुडें डिफिकल्ट जाता आज कॅमिकल फॅक्टरी एरिया आनी कॅमिकलान जें आमकां दिलां पळय न्हय हातून जें आसा पळय न्हू तें सिडलींग हें जायना ग्रो जायना स्प्राउटींग जायना हेचें मेन कारण आसा आनी ह्या कॅमिकल फॅक्टरींनी आमकां काबार केल्लें आसा म्हणटकीर हांव सांगपाक सोदतां की हेच्या फुडें जे शेतकार तयार जातले जे रेवोल्युशनरी गोवन्साचे शेतकार जातले ते आमकां ऑर्गेनिकान तयार करपाक जाय आनी हांव मागतां तुमी विश्वास दवरा रेवोल्युशनरी गोवन्साचेर आमी शेतकार येयले ते तुमकां लागून येयल्ले आसा आमकां कोणाचें वायट करपाचें ना पण बरी बुद्धी दिवपाची सत्याच्या मार्गान चलपाचे आसा तर मागता हांव तुमचे कडेन जे आमचे शेतकार नवे नवे तयार जाता आमचे कडेन कॉन्टेक्ट करा आमचे सायटीचेर वचा आमचे शेतकाराचे पेजीचेर रजिस्टर जाया आमी तुमकां सपोर्ट करतले आमी ट्रेन करतले पण गव्हर्मेंटान जशें आमकां फुटयलें आसा ते हेच्या फुडें आमच्या जावं भुरग्यांक जावं आनी हेच्या फुडलें आसा जांकां जनरेशनाक आमकां असले त्रास दिवपाचे ना कित्याक हेच्या पयलीं आमी इतले त्रास करून जें एज्युकेशन मेळनाशिल्लें तें आमी इन बिल्ड घेतलेलें आसा आनी अशेंच आमी घेतले आमी आपलो आमचो वेळ काडून काडून कसो तरी मॅनेज करता आनी तुमकां शेतकारांचे जे कितें कश्ट त्रास जाल्ले आसा पळय ते आमकांय कळटा पण अशें फटयल्लें नाका आमकां सो मागता तुमचे कडेन हांव तुमी ह्या वेळा ह्या वर्सा आमकां कोणीच फंडींग करना हे फूल नेटाचो आसा पळय तो सगळो कॉस्ट आसा तो 800 रुपया हो म्हाजो सगळो स्वताच्या खर्चाचो केल्लो आसा फक्त तुमकां तुमच्या शेतकऱ्यांक कडेन पावोवपाक लागून तर अशे तरेन तुमी इतके मोठे आनी हेच्या फुडें सुद्दां आमकां भरपूर अशें ल्हान ल्हान यो करून इनकम चड घेवपाक मेळटालें पण जे आमचे बियो रुजले ना ग्रोथ जालो ना तेंचो ताका लागून पळय हो सादोसो असो इतलोसो केल्लो आसा जो म्हाजे कडेन शक्य जालो आसा पळय तितलोच पर्यंत केल्लो आसा तर आमी हेच्या फुडें वेगळेवेगळे तरेन प्रयोग करतले आनी तुमच्या मुखार मांडटले सो आज मनोज आमच्या फुड्यान येयल्लो आसा जो उजो गोंयभर घेवन येयल्लो आसा आनी आमी आमचे आमची बुद्धी आसा ती थंड आशिल्ली ती आमी बुद्धी वाडयली आनी आमी कितें तरी एक नवो आमच्या भुरग्यांक लागून जावं आमच्या फुडल्या जनरेशनाक लागून जावं आमच्या गोंयचे शेतकार आसा कशे त्रासान पडलेले आसा कशे फटयता आमी हांवें फाटल्या दिसांनी एक व्हिडियो काडलेलो आसा जो ऑर्गेनिकाचो आनी कॅमिकलाचो आसा पळय तो तुमी जर इन अराउंड लागीं तर केळी आसा जाल्यार आमच्या म्हाज्या फार्मा कडेन येवपाचो हो फार्म सुद्दां आसा तो म्हाजो न्हू म्हाजी ओन प्रॉपर्टी ना हांवें दुसऱ्या कडेन रिक्वेस्ट करून एक मागलेलो आसा हाज्या पयलीं सुद्दां आमी ताज्या रिक्वेस्टाचेरूच जो ओनर आसा पळय ताणें आमकां दिल्लें आसा हांव तेजे उपकार मागतां कित्याक तेणी इतलो आमकां हॅल्प केल्लो आसा हेच्या फुडें दितलो अशी हांव अपेक्षा दवरता तेजी आनी आमकां नवें नवें कितें तरी शिकपाक मेळटलें अशी हांव आशा दवरतां आनी जे युवा पिढी जे शेतकारांतल्यानसून जे पयस जाल्ले आसा शेतांतल्यानसून ते लागीं रावचे आनी दुसरे स्टेटींतल्यान जे शेत दुसऱ्यांचेर डिपेंड रावता ते कमी करचें आनी स्वता कितें आपले घरा कडल्यानसून इनकम करचें जे म्हाका म्हाज्या बाबान एज्युकेशन दिल्लें ल्हान आसतना हांव 5 वर्सांचो आसलो तेन्ना म्हाका एज्युकेशन दिल्लें त्या बुद्दीचेर हांव शिकोन तुमकां एज्युकेशन दिवपाक सोदतां सो तुमचें हेज्या फुडें नांव अशें उरचें तुमी तुमची स्वताची बुद्धी वापरची जी बऱ्या गोश्टीक तर हाच्या फुडें तुमी बऱ्या गोश्टीक बुद्धी वापरून गोंयचें कल्याण करचें सो थँक्यू